पौन निबडिनो आमी बगेवंत हप्त्यांत आसा आनी हो बगेवंत हप्तो निजाकी बगेवंत करचे थंय बाळूक जेजूचें पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर फाटल्या 14 वर्सां जावन सोमया संगी 40 वरां ही एक भक्तीपूर्ण आचरण जावन आयलां. ह्या वर्सा ह्या जुबलेवाच्या बागी वर्सा ह्या भक्तीपणाक 15 वर्सां लागतात. सोमया संगी 40 वरां म्हळ्यार 40 वरांचें निरंतर सक्रामेंताचें आराधन आनी कुमसाराचो सक्रामेंत. हें भक्तीपण बगेवंत हप्त्याच्या मंगळारा दीस म्हणजे एप्रिलाच्या 15 तारखेर सकाळींच्या 6 वरार मिसाच्या बलिदाना सोवें सुरू जाता. त्या उपरांत एक घंट्याक म्हणले बरी एक पंगड येवन हांगासर आराधन चलोवन व्हरता. थोडें आराधन कोंकणींत आसा, 2 घंटे इंग्लिशान आराधन आसा, 1 घंटो कन्नडांत आराधन आसा. अशें सकट भासांच्या लोकांक येवन जेजूचें आराधन करचे खातीर. आनी हें आराधन विविध प्रकारांनी चलोवन वता. विविध प्रकार म्हळ्यार थोडे कॅरिझमॅटीक रितीन आराधन चलोवन व्हरतात जाल्यार थोडे ध्यानाच्या रितीन आराधन चलोवन व्हरतात. भुरगीं आराधन चलोवन व्हरतात, युथाचें आराधन चलोवन व्हरतात युवा जाणां. आनी जे कितें आराधनाक संबंद पडचीं कंत्रां आसात तें केवल वाजंत्रां खेळचे मुखांतर आमी सुमयाची स्तुती करतले हांव. तेय जे मागणें आसा सांगताच जेजू मागणें म्हळ्यार जेजूचें विविध नांवां उल्लेख करून आमी तीं गावचीं आनी त्या मुखांतर जेजूचें आराधन करचें. पवित्र पुस्तकांत 150 किर्तनां आसात, 150 साम्स. आनी तीं किर्तनां कितें जायतीं किर्तनां सोमयाक आराधन करची, सोमयाची स्तुती गावची. आनी असलीं थोडीं किर्तनां गावनी आमी सोमयाची स्तुती करतले हांव. अशें विविध प्रकारांनी हांवें म्हळें हांगासर आराधन 40 वरां रावन आसतना निरंतर जावन चलोवन वता. तशेंच मंगळारा दीस सांजेच्या म्हणजे रातीच्या 9 वरार जागरणेची रात सुरू जाता. नायट विजिली ह्या आराधनाचो एक वांटो. आनी हें आराधन चलोवन व्हरच्याक SVD मेळाचे मुल्की तावन मनदीक बाब अब्राहम डिसोजा, अब्बू पाद्र्या म्हण आमकां सगळ्यांक वळखीचे ते येतात. ताचे उपरांत आत्तूरू सा लॉरेसाच्या बासिलिका तावन मनदीक बाब आल्बन डिसोजा येतात. त्या उपरांत लोकमगाळ प्रसंगदार कापुचीन मेळाचे रिचर्ड क्वाड्रस, मनदीक बाब रिचर्ड क्वाड्रस आमचे संगी आसतले. आनी शिवमोग्गा तावन मनदीक बाब रोमन पिंटो हाची वळख सगळ्यांक आसा. तेय हें नायट विजील चलोवन व्हरतले. आनी अशें परतून आराधन मुखारून वता. आनी बुधवारा दीस रातीच्या 9 वरार बेसांव आसा, सक्रामेंताचें बेसांव आसा. हें बेसांव दिवंक आनी त्या उपरांत मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमचे संगी आमचे दिसीसचे आदले गोवळी बाप अदीक मनदीक दोतोर लुईस पॉल सोजू आसतले. खंडीत जावन 1 घंटो वा ताच्याकी चडीत वेळ तुमी हांगासर करसूंक साध्य आसा. आनी ह्या 40 वरांच्या आराधना सांगाता हांगासर याजक कुमसाराक बसतात. आनी पास्कां पेस्ता वेळार आमी कुमसार जाय म्हणून आमकां पवित्र सभा शिकयता. आनी त्या देखून तुमकां हांगा कोवेंताचे याजक तशेंच सैरे याजक कुमसाराक बसलेले आसतात. ह्या आराधना सांगाता कुमसाराचो सक्रामेंत जोडूंक एक अपूर्व अवकाश. येया एवकरिस्तीक जेजू सासनीक बरोवसो हो विशय घेवन आमी ह्या वर्साचें सोमया संगी 40 वरां आराधन चलोवन व्हरता. तुमी येया, जेजूक आराधन करा आनी ताचे तावन बेसांवां जोडा आनी हो बगेवंत हप्तो बगेवंत करया. आनी हे कोरेजमाचो काळ निजाके ह्या 40 वरांच्या आराधना सोवें संपूर्ण एक हाडया. बाळका जेजूचें पुणशेत बिकर्णकट्टे मंगळूर तुमकां सगळ्यांक मोगाचो स्वागत. देव बरें.